फुडें ते तशें एक सवाल ना त्याने करून थंयसर काजर ना थंयसर संबंध ना थंयसर आमी सर्व एक जावन आसा हे जेजूची जाप आनी त्याने करून जेजू म्हणटा जिवनपण आसा म्हूण ताका दाखोवच्याक देव जाकोब असो इजाक असो आनी ह्या सर्वांचो म्हणटा आसतना ते मरोन गेल्यार ताचे पयलें जेजून सांगतना जेजू ताचे पयलें जेजू म्हणटा आमी आतांय म्हणटा देव जाकोब असो इजाक असो अब्राहम असो म्हणून तशें म्हळ्यार तो देव तांचो वय जाल्यार ताणें जिवंत आसाचें मेल्ल्यांचो देव खंडीत जावन सादना त्याने गुरू ते जिवंत आसा म्हूण तुमी सांगतात जाल्यार आनी तांचो देव तुमी म्हणटात जाल्यार खंडीत जावन आमचो देव जिवंत आसा आमचो देव जिवो आनी ताचे संगी आमी जिवंक आसतले ताचे संगी आमी जियेत आसतना आमी सर्व एक जावन आसतल्या एकाच स्पिरितान देवा सांगता देवा सारकी तुज्या स्वरुपाची आमी जावंक पावतल्या मोगाच्या भाव भयणीनो येवकरिस्तुचो बलिदान आमी भेटोवन आसा थंयसर जेजू क्रिस्त हजर जाता आनी तो जेजू क्रिस्त आमकां धैर्य दिवचो बळ दिवचो देवाचे उपदेश पाळूंक आमकां आदार दिवचो सांगत आसत आमी ह्या संवसारांत जीवन आसतना आनेका जिविताक आमी वचोंक आसा म्हणलें उडास तो जीव आमकां प्रेरण दिवचो कित्याक तो मेला आनी तो जिवंत जाला ताचे जिवनपणांत आमकां वांटेली करता म्हणून बसयला आनी त्या जिवनपणांत वांटेली जायची जाल्यार ह्या संवसाराचें जिवीत देवाच्या उपदेशा प्रमाणे आमी जिवंक जाय आनी हे उपदेश पाळटा आसतना जर आमकां खंयचेय अडखळ येतात धैर्यान फुडें सरोंक आमकां धैर्य जाय ह्या खातीर ह्या येवकरिस्त जेजू लागीं खालतेपणान आमी मागया आमकां उपदेश पाळचे दुसरें बरें मोन दी हे पाळटा आसतना आमकां धैर्य आनी आदार दी हेच जावन दी आमचें मागणें आनी तो जेजू क्रिस्त खंडीत जावन आमचे सगळ्यांत आसा म्हणलो भरवंसो आमकां आसूं दी बरो